विनेश बाब, अशें आयकलां की तुमकां अलायन्साच्या विशयाचेर लेटर मेवलां म्हणून काँग्रेसाचें. कितलें सत्य आसा आनी तुमी आरजे हेजेर कशें फुडें वयता? हय, आमकां अलायन्स काँग्रेस प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर यांच्या थ्रू लेटर गावल्लें आसा आनी एज पर द लेटर अलायन्स टॉक्स सुरवात करुया फॉर द ग्रेटर कॉज ऑफ गोवा अशें तेंच्या लेटराचेर आसा. सो आमी आतां तेजेर आमचे पार्टीचे बाकीचे आसा पळय तेंचे कडेन उलयतले आनी आमी ते वेलकम केल्लें आसा बिकॉज खुबशे लोकांकूय दिसता गोंयांत की अलायन्स जावपाची गरज आसा आनी सगळे फॉर्मिडेबल फोर्स जावन बीजेपीचे अगेन्स्ट फुडले येणारे इलेक्शन जे आसा 2027 ते लढपाचे म्हणून. सो यू आर ऑल्सो ओपन, लायक तुमी पयले म्हटलेलें आसा की यू आर ऑल्सो ओपन फॉर अलायन्स म्हणटा पळय तशें. हय, आमी ओपन आसा अलायन्साक. आमचे बाकीचे आमचे मेंबर्स जे आसा तेंचे कडेन आमचे डिस्कशन आतां जातले आनी एज पर दॅट वॉट एवर वी हॅव टू पूट फॉरवर्ड आमी मागीर अलायन्स टॉक्साक फुडें वयतले. हाऊ इम्पॉर्टंट डू यू फील की जेन्ना काँग्रेसूय म्हणटा दुसरे म्हणटा की ऑपोजिशन एकठांय येवन अलायन्स जावपाक जाय म्हणटा पळय तशें? हय, डेफिनेटली. आतां सद्याचे परिस्थितीन बीजेपीन जे तरेन काबार करून उडयल्लें आसा आनी गोंय कशे तरेन डिस्ट्रॅक्शन चल्लां, गोंयांत करप्शन चल्लां, हें थांबयतलें नाल्यार लोकांचोच मत असो आयज की बाबा सगळे एकठांय जावनूच फायट करपाची गरज आसा आनी बीजेपीक घरा बसोवपाची गरज आसा. सो ह्या हितून आमी एक क्लियर ऑब्जेक्टीव घेवन वचपाक सोदता फुडें की गोंयचे जे एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम घेवन आनी गोंयचो इंट्रस्ट राखतलो तसो प्रोग्राम घेवन फुडें वचपाचें. हाऊ डू यू सी एट द मोमेंट जेन्ना तुमी अलायन्स म्हणटा सगळे, एक तुमची ऑपोजिशन पार्टी म्हणणे ऑन अलायन्स टॉक्स ऑन सस्पेन्शन ऑन होल्ड दवरलेले आसा. सो तुजे व्यू हेजेर कितें आहा मत? पळय, तो तेंच्या पार्टीचो हे आसतलो सो हांव तेजेर चड सांगपाक शकचीना. बट लोकांचे सद्याचे परिस्थितीन लोक कितें चिंतता तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आमी फाल्यां इलेक्शनाक गेले आनी फाल्यां लोक आनी मतांच मारीना आमकां, नाल्यार दॅट वील बी अ डिफरंट. कित्याक लोकांचो मोरल हे ग्रावंड अशें सांगता लोक की अलायन्स वचपाक जाय आनी ह्या बीजेपी कडेन फायट करून हांकां डिफीट करपाक जाय. एनी डेट फायनलायज्ड फॉर द फर्स्ट मीटिंग कितें आहा? नॉट येट. आमचे मेंबरां कडेन डिस्कशन आमचें जातलें पयलू आनी आफ्टर दॅट वील फायनलायज. थँक्यू. ओके, थँक्यू.